म्हाका खरेंच खबर नासलें की कालच्या कारण हांवें तो व्हिडिओ फक्त न्यूज पळयला, हांवें तो व्हिडिओ पळोवंक ना. म्हाका खरेंच खबर नासलें की त्या गाराण्याक सुदीन ढवळीकर नासलो म्हणून. म्हाका खरेंच खबर, म्हाका हांगा येवन कळ्ळें की त्या दिसा नासलो म्हणून. तशें जाल्यार त्या गाराण्याचो अर्थच ना. जे लोक ते जमून गाराणे घातले पळय, साहजीक तेंच्या मे बी मंत्र्याक, आपल्या मंत्र्याक कितें तरी म्हटलां, आपल्या MLA कितें तरी म्हटलां म्हणून ते जमून ते गाराणे घालपाक शकता, नो डावट. पण जर खऱ्यांनीच तो गाराण्याचो अर्थ जर ते खुबश्या गाराण्यांत कितें तरी कितें म्हटलां अशें न्यूजान हांवें आयकलां की वायट जावचें, दुसरें कोणी फाटसून आसा तेंचें वायट जावचें अशें म्हणटा पळय, जाल्यार ह्या गाराण्याचो अर्थ केन्ना जातलो आसलो आनी तो मंत्री क्लीन आसा म्हणून आमकां केन्ना कळटा आसलो. जाल्यार त्या गाराण्याक तो मंत्री जर उबो आसलो, MLA जर उबो आसलो जाल्यार त्या गाराण्याचो चड व्हॅल्यू आसता आसलो. आमकांय कळटा आसलें की बाबा खरें कितें तरी मातशें खंय तरी वयर सकयल जालां. पण आतां तो ना पळय थंय, जाल्यार म्हाका दिसता सगळ्या गोंयकारांक एक व्हडलो क्वेश्चन मार्क पडटलो की तो कित्याक गाराण्याक ना. नाजाल्यार हांव खरो मागता की सगळ्यांनी तेणी वयचो थंय नाल्लार, त्याच आमच्या कटमगाळ दादा तेजो विश्वास सगळ्यांनी सगळे जाण आमी दवरता, थंय वचपाचो नाल्लार हात धरून सांगचो की आपूण ना म्हणून. कित्याक हे देवाक मदीं घालपाचो काम तेंच्यांनी सुरू केलां न्हू, हें करचें आनी मागीर पळोवचें. आतां जशें तेंच्यांनी म्हटलें पळय, असले खूब असले स्टंट खूब जाल्ले आसा गाराणे घालपाचे, आनी गाराणे घातलेले लोक हांगा तेंच्याच पार्ट्यान हांगा कॅबिनेट मिनिस्टर जाल्ले आसा. सो तेजेरूय वेगळो विश्वास, पण कटमगाळ दादाचेर आमकां खूब विश्वास आसा. हांव मागता की तेणी खरोच थंय सुरवात केल्या पळय तेणी, थंयच तेजो अंत करचो आनी तेणी वयच्यान नाल्लार हात धरून सांगचें की बाबा ताणें समज नाल्लार हात धरून सांगलें यू आर फायन विथ इट. ना, आमी फायन, मागीर इन्व्हेस्टिगेशन जातलेंच न्हू, पण खंय तरी लोकांक विश्वास इन्व्हेस्टिगेशन जातलें. लोक क्वेश्चन मार्क दवरता पळय, तो क्वेश्चन मार्क दवरतना खंय तरी चिंततले न्हू की बाबा तेणी बाबा नाल्लार हात धरलो, कन्सर्न्स कितें आसा पळय तो तरी हे जावपाक शकता. तुम्ही पळयतात GNH.